की सरकार एक सालादारशाही ह्या विमा पोर्तुगालाचो एलर्जी आहा तो सालादार जे भशेन वागतालो त्या भशेन सरकार वागूंक लागला हे सरकारान दाखवलें. मोहनदासान तुमकां सांगलां प्रिसिडन्स कितले आहा. आमकां खूब जाणांनी सांगलां की प्रशांत नाईक जो आमच्या पक्षान ताणें आनी रॉडनी फर्नांडीस आनी रॉडनी पेरेरा म्हणटाले भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हळ्यार मार्क्स स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळ्ळो म्हणून पत्रकाव दिल्ली. मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे आशिल्लो. ताचे मागीर कोंकणी एज्युकेशनाक चर्चीक उबो रावलो आनी जेन्ना खलपान ताका विचारलें मुख्यमंत्री राणेक की हो चर्चीक खंय आहा कित्याक पळयना ताणें आपल्याला आर्मी घाल्या नेवी घाल्या इतले पुलीस घाल्या हे घाल्या तो आमकां मेळना. तो चर्चीक थंय उबो रावन सांगता पळय स्पिकर सर आपण आसा हें जाल्लें आहा प्रेसिडेंट आहा. तिसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हळ्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय मायभास जाय ह्या गोंयकाराचे लिडरशिपीचे अंडर हे एज्युकेशनाक असोच गोंय जालो. बीजेपी आपल्याक कांय खबर नाशिल्ले भशेन वागप ना आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या ताका विसर पडटा. ह्यो वस्तू विसरलो तो दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता अशें जावंक जायना. आनी गोंयचे लोक पिशे गोंयचे सुसंस्कृत नागरिकांनी पळयलेले आहा सरकाराक जाय जाल्यार तांकां वॉल करून सोडूंक कशें पूण सरकार एक पॉयंट दाखोवंक सोदताले. पॉयंट कितें की आमी तांकां एक राती भितर बंदखणीत दवरतले आनी ताणें तांकां एक राती बंदखणीत दवरले बिहायंड बार्स एक्चुअली बिहायंड बार्स आनी जी सेक्शनां लायिल्लीं ते सेक्शनांनी तांकां 24 आवर अरेस्ट जावन तांकां पर्सनल बॉन्डाचेर सोडचें पडटा. जेन्ना ते बेल एप्लाय करता हांवें ताका सांगिल्लें की आसूं कित्याक आतां लोक स्ट्रायकार बशिल्ले हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक लागचे बशिल्ले तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हूण तांकां बेल घालून तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा येनात जाल्यार बेपत्ता आनी आमी काडपाची आहा बायोडेटा सगळो भायर. जेन्ना बल्क ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो कोण खंयच्या ऑफिसरान कशें भायर सोडले हें सगळें आतां एग्जामिनाक कळपाचो आहा. कित्याक गोंयकार जेन्ना चार्ज जावन 27 दीस जाले सरकार जागो जायना सरकारचें फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घाल ताणें पेपर उजवलो ना प्रशांतान पेपर उडयले ताणें फक्त एक अशें धरलो इतलेंच आमकां न्याय दिना. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया इतलें पसून सरकार करपाक जायना. आनी मंत्री सारको रागार मुख्यमंत्र्यान स्पिकराचेर रोल आपल्यान घेतलो. हावज इज अंडर द स्पिकर म्हाका भितर उडय मुख्यमंत्र्याक सांगप न्ही तें पूण हें सगळें ताणें दाखयलें. खरें रूप दिसलें ताचें की एक ऑपरेसीव रिजीम होस्टायल टू द पीपल आयकुपाक तयार लोकांचें हें सगळें रूप ताणें दाखोवन दिलें. आनी ते कितें मागतात ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो आपलें देवूळ राखून दवरचें गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें हे सगळें आपली हिंदू धार्मीक विधी ह्यो राखपा खातीर ते डिमांड करतात. आनी गांव एक आहा वॉलंटरी सारकें स्पॉन्टेनियसली सावंडे बंद जालें हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले. हें सगळें जावन सरकार कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना. सरकार इन्सुलेट करूंक शकता सॅनिटायज करूंक शकता. सॅनिटायज करून जावचें डिस्कशन जावंक जाय. ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट जाय ड्रिंकींग वॉटर कोणाक येवपाक जाय सांगा बरें तुमी सांगनासतना केन्ना वयना पंच येवपाक मेळो पंच तुमच्या पक्षाचो पंच लोकां बरोबर ना तो पंचाक सांग फाल्यां उबो रावन इलेक्शनाक थंय पळोवया खंयचे कोण मतां पडटा तो अशी परिस्थिती ना. पूण बीजेपीक संवय कितें जाल्या की ओपोजिशनूच ना. हांव ताका सांगूंक सोदता की ओपोजिशन गोंयांत जितें आहा आनी हिंदू लोक म्हणटा तांकां तुमच्या प्लॅन्टेड घेवंक जायना. आमी बी हिंदू आनी आमचे बरोबर हिंदू लोक आहा. आनी सावड्डे मतदारसंघात नाल्ल म्हणटा तो लोकांक वळखीचो आहा श्रीफळटे हाजे पयलीं यश नाल्लाक मेळिल्लें आहा. आतां सावड्डे मतदारसंघात आमी इंट्रस्ट घेतले आनी हो इशूच न्ही आनी कितले इशू ताचे आहा थंय सारके सगळे इशूचेर आमचे एटेन्शन आतां आसतालें आनी लोकांक न्याय मेळपाक जाय. ही दादागिरी चलची ना. आनी हें क्लियर कट मेसेज आहा तांचें हांव अभिनंदन करता. ताका त्रास पडलो पूण तांणी त्रास तांणी आपले ते सरेंडर जाले ना तांणी बेल घेतली ना ते पर्सनल बॉन्डाचेर सुटिल्ले आहा आनी तांणी आपली ठाम मुद्दो दवरला की आमी जें कितें केलां तातूंत आमकां अपॉलॉजेटीक कांय जावपाची गरज ना. आमी अतिरेकी न्ही. आमी हाजे पयलीं बीजेपीचे बूथ एजंट आशिल्ले बूथ लिडर जाल्ले बूथ कितें म्हणटा अध्यक्ष आशिल्ले ते आतां ओवरनायट अतिरेकी जावंक शकना. हें तांणी सांगिल्लें हांवें तुमकां हिस्ट्री सांगल्या खंय खंय केलां इवन पर्रीकाराच्या त्या टायमार हें जाल्लें आसा चर्चिलान केल्लें आहा
आणि मार्क्स स्कॅन्डलात प्रशांत नायकान आणि रॉडनी पेरेरान केल्ले. काल एक हावजान आमदारान सावड्डेच्या आमदारान काल एक स्टेटमेंट दिलो की आपल्याक ह्या बंधाऱ्या बद्दल फुल डिटेल आसा आणि आपल्याक चड खबर आसा. तुमकां कितें दिसता आमदारान एक प्रेस घेवन सांगचे लोकांक? खबर आसा आनी ते तुजे कडेन दवरप हे कितें एग्जामीक वचपाचें ना. खबर आहा जाल्यार लोक जर हे सादे गोश्ट न्ही, लोक जर प्रोटेस्ट करता तूं थंय यो, लोकांचें आयक कितें आनी तुका जर चड खबर आहा जाल्यार कोणें हाडयला कोणें आनी आमकां खंयची काय जालें आनी आमी गेले अशें कांय ना तें. कोण येना, लोकांनी आमकां आपयल्या आमी गेले ते. आमी थंय सोडून वचूंक ना प्रोग्राम करपाक. लोकांनी आपयल्या, तुमी कॅर करना लोकांक, तुमकां कितें तरी पडलां आसतलें आनी ताजे खातीर तुमकां लोकांचें पडूंक ना. तुमकां आनी खंयचो इंट्रस्ट चड आहा नाजाल्यार लोकांचे इश्यू लोक एजिटेट करता तुमी वचना कित्याक आसूंक शकता. हांवूय राजकारणांत आसा की तुका पर्टिक्युलर करून मनशाची एलर्जी आहा. पूण जेन्ना पब्लीक इश्यू जाता, जेन्ना दुसरे पक्ष येवपाक लागता, तेन्ना गांव एक जाता. इतलें आसून तुमी लिगार करना, म्हळ्यार तें जावंकूच ना. ते नाच अशें म्हणून तुमी करता तेन्ना नॅचरल रिएक्शन जातलें. आसूंक शकता की आमदाराक ह्या प्रश्नाचेर म्हायती आमचे परस चड आहा आसूंक शकता. पूण ती म्हायती घेवन बसून कशी फायदो, कसो फायदो? लोकां कडेन उलोवंक जाय, म्हायती आमकांय सांगूंक जाय की बाबा हें तुमी सांगता तें चूक, सांगा मार तुमी तें. आनी हें सगळें देवूळ बुडोवन हस्ती विसर्जन करता तें बंद करून, गणपतीचें विसर्जन करता तें बंद करून, हें सगळें बंद करून जर बरें जावपाचें आहा तें सांगा मार कशें बरें जाता. सांगूंक नाका तें, हें सांगना आसतना कशें कळपाचें? RTI तुज्या मनान कितें आहा तें आमी आमकां कळची म्हणून हें कितें? आपो मुखार यो. आज 1.5-2 वर्सांनी आमी ह्या बंधाऱ्याच्या नांवाचेर आमी आतां लढो मारतात. हे 1.5-2 वर्सां आमी RTI पेपर कलेक्ट म्हणात किंवा CMाक मेळपा म्हणात, गणेश गांवकार आमचे आमदार म्हणात, सुभाष फडणवीस म्हणात किंवा काब्राल म्हणात, हेंकां सगळ्यांक जेन्ना आमी मेळ्ळे आनी तेंकां सांगलें बाबा हो तुमचो बंधार म्हणटा पळय हो एक मेळावो तुटिना, तर हो 3 मतदारसंघाचे जे किनारपट्टीचे जे आमची शेतां भाटां आसात, देवळां आसा, घरां आसा, देवाचा वाळवंट आसा, संगमेश्वर देवूळ आसा, कृष्णाचें देवूळ आसा, तशें आमचे वस्ती सत्यन आसा, सरान सांगले कडेन आसा सगळ्यांना. तशेंच कितलेशे आमचे जे विशयाचे म्युनिसिपालिटीनी आसात ते फुटतले आनी कशे प्रमाणे फुटतले कशें आहा आनी तुमचे जे तुमी ते करपाक करता ते चुकीचे ते कशे पद्दतीन चुकीचे करतात हें सांगलें. बरें तेंचे ते टॅक्निशियन इंजिनियर कोण आसा पळय डब्ल्यूआरडी तेंचे फुडें वचून गेले आनी तेंचे सांगलें आमी तुमी जें करता हें बरोबर आनी हें चुकीचें काय सांगलें तें डिटेल्स सांगले कडेन आसा. तुमी फक्त सरावंडींग कित्याचेर अभ्यास करना बाबा कितले लाख जमीन तितून पाण्याक वयतली, कितले घर पडटले, कितले भायर पडटले हेजेर तुमी अभ्यास करना, फक्त उदक हाडपाचें आनी तुमी तें करपाचें आसा. तेन्ना हें सगळें तेंकां आमी समजावन सांगून वचून तेंच्यान आमकां आयकना जबरदस्तीन काम चालू केलें. तेन्ना आमी तें काम हाडायलें आनी मागीर धरणे आंदोलनाक बसले. आमी एक दोन आठवडे बंद जाले, कोणी येना, कांय करना. तेन्ना मागीर आमकां पूण आमकां एक आमकां एक प्रोत्साहन मेळून जालें की विजय सरान आमकां आमचें प्रोत्साहीत केलें, आमकां सपोर्ट केलें. आमकां बाकी जे काही ओपोजिशन पार्टीचे तेणी आमकां हें केलें तें एक प्रोत्साहन जालें. आनी ते वेजीचेर म्हण आमी कशें आमकां आयकपा ना, कांय आयकपा ना. तेन्ना मागीर आमी अशी स्टेप घेतली ती कितें तरी करपाक जाय. आमी कोणाक सांगना वर्षांक कितें जालें विजय सगळ्याक कोणाक आमी एडवान्स कितें करताले, पूण हेजेर आमी कितें केलें सगळें सस्पेंड दवरलें. सगळें सस्पेंड कोणाक कितें करतात आनी सडनली आनी दुसरे फावट आमी जाल्यार म्हणटा चुकीचें ना अशें म्हणटा कित्याक आमी कांय चुकी करना. जेन्ना CM सांगता जेन्ना फाटले जेन्ना आमचे पणजेक आंदोलन जालें तेन्ना तेणें सांगना तुम्ही अशें लोकांचे फाटल्यान मोर्चा काडून रस्त्यांनी चळवळ करून आनी हें करून तुमचे प्रश्न सोडपाना. तुमचे प्रश्न सुद्दां योग्य त्या जाग्यार सरकारच्या योग्य जागे आसात त्या जाग्यार या तुमी. आमी योग्य जाग्यार केले आनी आमचे प्रश्न आमी मारला. आमी कांय करना, आमी कितें बंद करूना, कांय करना. आमी तुमी गेले म्हणून आमी हें केना, तुमी जें सांगला तुमी योग्य त्या जाग्यार आनी तुमी प्रश्न मारात. आमी थंयच प्रश्न आमी तुमचे फुडें मारले आनी आमी कांय बंद करूना. आनी दुसरो तुमचें कितें म्हणटा पळय की आमी ते अतिरेकीचे म्हणटा ते आपल्याक लेबर मारला पळय, जर आमचे सारके आमचे अतिरेकी जाता आज गोंय भरचे तुमी आतां बेकायदेशीर आतां ते प्रोजेक्ट लोक हिताचे रोखीचे तुमी प्रोजेक्ट हाडटा, लोकांक माथ्याक लागता. आज गोंय लोक चालून उठून उठल्या आतां हे कोण हे अतिरेकी जाय म्हळ्यार आज गोंयाक भर तुमची विरोध करता तर अतिरेकी तुमकां जाय तशें करून तुमकां मनमानी करून बाकी गोंयच्या लोकांचे जाय तुमी आमी बरें आमी तुमकां विरोध आमी अतिरेकी. आनी तो आतां सुभाष फडणवीस तो एक स्टेटमेंट काडलो सरांचे विचारलें पळय उदकाचें डायरेक्ट ताका क्रॉस केलें. सरांचे विचारलें ना तेणी सांगलें कितें हो उदक सामकें लोक तेणी म्हणजे काल भावनेन काडून उलयलें पळय सांगता मनीस म्हणून कितले डोळ्यान कितें नाटक तो पळया की आपूण हे उदक वता म्हणून. पूण जेन्ना तेजे आमी अभ्यास केलो ह्या बंधाऱ्याचेर आमी अभ्यास केले आनी तीच मागीर आमकां सरापसून दिले कडेन आसा तेणेय तेचेर अभ्यास केला आनी तेजेर काम प्रश्न जाले कडेन आसा ताका. तेन्ना आमी केन्ना अभ्यास केलो तितून एक थेंबो बसून तो हांव म्हाका शिरोडे लोकांक सांगूंक सोदता
बाबा जो तुमचो जाता डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर जाता तो तुमच्या नांवान तो उदकाचो प्रचार करता उदक तुम्ही म्हणटा तो बाबा तुमकां एक केमो पसून ना तुमकां जो उदक आसा ते आतां पळय अमळ्याक सारकी सगळी वयली माटी व्हडले व्हडले हे करून केला आडावन दवरपाचो थंय कितें तो प्रोजेक्ट हाडटा म्युनिसिपल फॅक्टरी हितून येना आनी तूं तर इतलें 60 MLDचे लाख तूं तर शिवड्या लोकांक पिवपा व्हरता हे न्हंयचे डायरेक्ट काडून तुवें तें साठोवपाचें म्हणजे दिसली तुजी आसा 60 MLD तुका साठोवपाची कितें टाकी बांदून दवरलें बट तितलें ते फिल्टर करून लोकांक कमी प्लांट घाला कांयच ना तूं पळय घालता तें डायरेक्ट उदक व्हरता हेजो खंयच्या लोकांनी खंयचे प्लांट व्हरता हें स्थिती जाता आनी आमच्या आमदाराचे ना ते म्हणटले आतां सांगते साहेबा कडेन आसा की पूर्ण अभ्यास केलो तुवें जर इतलो अभ्यास केला तेजेर तुका जर खबर आसा जाल्यार इतली दीस आतां देड 2 वर्सांनी केस आतां 20-25-26 दीस जाले आतां आमकां जाल्यार एक दीस तुका टायम मेळना बाबा म्हणटा आमकां सांगपाक हेजेर आतां अभ्यास केला तुका आमकां त्रास जाय तूं आमकां सांगना पण हेचो अर्थ असो जालो की हे जे आतां पळय सरकार आसा ते लोक नोटीस आसपाक लागला तुमी आज तुम्ही म्हणटा जाल्यार एसएमडी सारखे लोक विलाचे लोकां विशय बरे करपाचे विशय जाता जाल्यार हे विशय आमी सॉल्व करा म्हाका नाका आनी सॉल्व करा उपेन उलयता उपेन कोण उलयता उपेन उलयता हय आम्ही लास्ट 2 वर्सां जाली लढाई मारता बंधाऱ्याची तो बंधारे 400 कोटीचो जावन आसा आनी तो जेन्ना आमी तितून स्टडी केली त्या बंधाऱ्याक सगळे इलिगलिटीज आशिल्ली तेंचे कडेन कसली परमिशन नाशिल्ली आनी जे आमी RTI घालताले तेजे आजून पर्यंत फील डेट आमकां डॉक्युमेंट्स मेळना गव्हर्मेंट आमकां दिवपाक रेडीच ना कित्याक तेणी आमकां रिप्लाय केला जे आमचे मेन आशिल्ले डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन सगळे आसा सगळे एविडन्स आसा तो तेणी आमकां केन्नाच दिले ना म्हणून लास्ट कितें जालें तेणी फर्स्ट टायम तेणी चालू केलो 2 वर्सां पयलीं तेन्ना तेंचा आमी बंद उडलो तेका सांगलें रिक्वेस्ट केलें लोकांक प्रेजेंटेशन ताका लोकांक विश्वासाक घे आनी करा कित्याक आमचे थंय भाटां आसा देवळां आसा बाकीचे घरां आसा सगळें आसा सो जेन्ना आमी तें सगळें स्टडी केलें जाल्यार हे मॅक्झिमम जागा बुडपाची आतां कोणा जागा बुडटली खंयची जागा बुडटली तुमी सांगा न्हू लोकांक कसली जागा बुडटली थंय आमचे गणपती विसर्जन आसा अशे खूब इश्यू जाले मागीर आमी ते आतां 2 वर्सां लास्ट फ्रस्ट्रेशन आमी ते आंदोलनाक बसले कित्याक तेणी चालू केलें सकयल गणपाचें आमगेले देव हितून आमचे देवस्थाना हितून सो तेणी आतां कितें केलां एनओसी एकट्याली घेतल्या चौगुले म्हणटा ती कंपनीची आनी खंडा बसले कडेन तेंका तें पसून खबर ना खंयचे पण खंयची तो आपूण आमी खंडात आनी कितें सो हे सगळें आमी हें करूनच मागीर सगळें कितें म्हणटा तें फ्रस्ट्रेट जावन मागीर आमी आंदोलनां बसले आतां कशें आसा आमदार येवपाक जाय आमदार येयंकच ना आमचो गणेश बाबा आसा तो येयंकच ना आमी कितें करपाचें लास्ट मागीर आमकां स्टेप घेवपा पडलो की आमकां आमचे हितून विधानसभे वचून आमकां हें मांडपा पडलें सो हितून तशें आमी कितें प्रॉपर्टी डॅमेज करपा ना आनी एक वायलेंट करपा आमी गेले नाशिल्ले तुम्ही एक भाजपाचे कार्यकर्ते आसले तुमकां मनाक कशें तो बॉडी यूज केलो टेररिस्ट म्हणून मेंटलिटीचे लोक म्हणून सो हे आयकपाक खरें वायट दिसलें कित्याक आमी थंय कितें गन घेवन गेले नाशिल्ले कितें बॉम्ब घेवन गेले नाशिल्ले आमी खाली पेपर घेवन गेल्लो आनी तो दाखयला 2 मिनटां दाखयला आनी आमी आमकां मागीर भायर काडलें आतां इतलें जावन आतां आंदोलन तुमी त्रीव करतले कितें करतले तुमचें हय पळय आंदोलन जो पर्यंत आमकां बंधारो स्क्वेर जायना आमकां तेंगेलें प्रेजेंटेशन आसा म्हूण आमी ऑलरेडी तेंका सगळे 8 डिपार्टमेंटाक इन्क्लुडींग सीएम सांगलें लेटर रिटर्न दिल्ले कडेन आसा की आमकां हें प्रेजेंटेशन नाका आनी कांयच नाका म्हणून आनी तुमचे बाकीचे कसले प्रोजेक्ट आसा तो थंय नाकाच म्हणून डब्ल्यूआरडीचे कित्याक डब्ल्यूआरडीचे आमकां विश्वास ना कित्याक तेणी पयलीं आमकां सांगलें 30 MLD म्हणून मागीर 50 म्हणून सांगलें पयर तेणी आमकां लेटर केला 60 MLD म्हणून हो कोटी कितलो आशिल्लो कोटीचो जो तेजो कॉस्ट लागलो 280 आशिल्लो मागीर थोड्या दिसांनी आयकलें सरान तेन्ना तितून स्टडी केली 400 कोटी म्हणून पण हे सगळे फ्रॉड आसले कडेन आनी आमकां तेंचे विश्वास उरना डब्ल्यूआरडीचे कित्याक ते फाल्यां कितेंय करूं शकतात थंय सो आमकां जो पर्यंत हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना टोटली तो पर्यंत आमी फाटीं सरपाना कित्याक हेचे पयलीं आमी फर्स्ट टायम तेन्ना गेल्ले प्रोजेक्ट हो बंद जालो तेन्ना आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की हो प्रोजेक्ट म्हणटा मिरवणूक जावपा आसा आनी तेणी साखरी देवाच्यान येवं शपथ घेवन सांगले कडेन आसा आनी तो प्रोजेक्ट थंय बसना हेंय तेणी सांगले कडेन आसा तेन्ना आमी कितें जालें एक ट्रस्ट आशिल्लो आनी वरली आयकलें आनी आमी थंय त्रासां पडले सेकंड टायम पण तेच जालें आतां थर्ड टायम जाल्यार आमी ना आमी जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी थंयच्या आंदोलनान उठपाना आनी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तुमी जाता तितले बेगीन हो स्क्रॅप करात आनी हे सगळें काबार करून उडयात सुभाषान सातेरी शपथ घेतलेली हय तेणी शपथ घेवन सांगलेली हो प्रोजेक्ट म्हणटा मिरवाना म्हणून आमी गेल्ले आमचो एक फोडण्याचो गांव आसा फोडण्याचो एक गांव आसा आमी एक 10 जाण आसा तुमी कोणाक विचारपाक शकता फोडण्या म्हणले तितून हांवें ताका विचारलें सर हो प्रोजेक्ट तुमी कॅन्सल केलो न्हू हो शिफ्ट कित्याक केलो तेणी सांगलेलो हो जो प्रोजेक्ट आतां एक्झिस्टींग चालू आसा थंय पूण पाला एलमेंट बसना सगळे आशिल्ले सीई आशिल्ले सगळे इंजिनियर्स आशिल्ले सगळे ऑफिसर आशिल्लो कोणी शपथ घेतली सुभाष शिरोडकर सुभाष शिरोडकर देवाकडे उलोवंक लागला आता तेणी शपथ घेवन सांगलो मिरवणा म्हणटा प्रोजेक्ट येना म्हणून तुमी कोणाक विचारूंक शकता आमकां आमचे हांव तुमी दिता थंय कोण कोण गेले ते हांव सांगता न्ही ते देवा शपथ घेतली म्हणटकीर कोणाकच बिलीव जाता न्हू आनी हें ना पूण आमगे ती ग्रेट मिस्टेक जाली की आमी ते इन रिटर्न घेतला म्हणून पयर आमी तशें डब्ल्यूआरडी मोर्चा घेवन गेले मोर्चा गेले आमी चिंतूनच गेले कितें आसता रिटर्नच घेवन येता म्हणून सो तेणी तो रिटर्न आमी ते फाटीचे मारलेले इलिगल दोन कडेन आनी आतांच एक्झिस्टींग आसा ते दोन्ही पुरोवपाचे तेणी आमी रिटर्न दिले कडेन आसा केन्ना दिल्ले लास्ट मंडे आज एक वीक जावन गेलो तेंगे हाजो पत्तोच ना फोन केल्यार सांगता कोण हो आयकना कोण तो आयकना असली सगळी काणी सांगत आसा आतां एक करपाची न्ही आमी रिटर्न दिवन समज तुमी आमकां हें करना तुमचें काम हें
करिना जाल्यार कितें करपाचें? मिराबाग गांवच्या हे बंधाऱ्याचें आंदोलन आसा 25 दीस कंप्लीट जाला. सरकार दखल घेना, डिपार्टमेंट येवन वासपूस करना. म्हणून आमचे सिनियर आपा नायक, युवा नेतृत्व आतां उलोवपी उपेंद्र नायक, तशेंच सागर नायक उर्फ हेमंत, तशेंच उमेश नायक हे हो मिराबागचो बंधाऱ्याचो विशय घेवन विधानसभेक पावले. आनी आयज ह्या विशयाचेर आमी जेन्ना गोवा फॉर्ड पार्टी प्रमुख विजय सरा कडेन मेळ्ळे तेन्ना विजय सरान ताबडतोब मिराबागाक व्हिजीट दिली आनी सविस्तर जे कितें ह्या बंधाऱ्याचो 3 मतदारसंघात सांगे, सावड्डे, कुडचडे ह्या मतदारसंघात सायड इफेक्ट कितें आहा ते सगळें जाणून घेतले आनी जाणून घेवन योग्य मार्गदर्शन केलें. खरेंच बरें दिसता गोंयचे जी लोकशाही राखपा खातीर विजय सरान वावुरता. खरेंच सॅल्यूट. आज पळयता जे गोंयांत 2022 साकून जे मुद्दे आसा, जे संविधानाक दवरून फुडें वचपाचे मुद्दे आसा, आयज आमी पळयता विशय जो आसा हो सावड्डे मतदारसंघ आमदाराचो. आमदाराक हो गोंय राज्याच्या एसेंब्लीचो स्पिकर आसा आनी स्पिकरान म्हणला आपल्याक सगळें खबर आसा, आपल्याक सांगपाची गरज ना. म्हणजे कितें खबर आसा? 4 वर्सां जालीं तुका समज सगळें खबर आसा, विशय चालीक जाय. आतां विशय आसा बंधाऱ्याचो, हो मेजर विशय आसा सावड्डे मतदारसंघाचो. आतां दुसरो विशय सावड्डे मतदारसंघाचो मोले पंचायती फळसकट्टा गांवांत एक ट्रिटमेंट प्लांट, एक त्या 2 वर्सां पयलीं कोंबडी फार्म घालपा खातीर एनओसी दिली पंचायतीन. आयज तेमी फार्माचें रुपांतर एक तो गार्बेज हाडून तेजे पासून सारें तयार करता आनी जवळ जवळ दिसाक 10 टन गार्बेज हाडटा आनी तेजे पासून सारें तयार करता आनी थंय फळसकट्टा वता ती लोकवस्ती आसा आनी लोकवस्तीक तो सारकें डिस्टर्ब करता. लोकांचें जिवन आसा तो आतां 1.5 वर्स जालें लोकांक जगपाक कठीण ह्या परिस्थितीक आयला. ते वाठाराच्या फळसकट्ट्याचे मुलेचे लोक आमदाराकडे परत येता पूण आमदार तो विशय सोडना. आज तो गंभीरतेन सांगता, आपल्याक सगळें खबर आसा, तिडकेन सांगता. आनी आयज विधानसभेक आमचे भाव गेल्ले मिराबागचे, तेंचेर तो FIR करपाक लायला पर्वरी पुलीस स्टेशनार. आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनार काल 15 वरां चौकशी केली. जाल्यार 15 वरां कंटिन्यू एक हॉलांत चौकशी केली. म्हणजे जशें कितें विजय सरान म्हटलें चौकशी करप 15 वरां केली आनी 15 वरां करून सुद्दां आयज तेंचेर कलम 170 लायला, कलम 155 लायला. FIR नोटीस दिली आनी सांगलें फाल्यां डेली पुलीस स्टेशनार येवपाचें. हांव सरकारा कडेन मागता, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, हे सगळें लक्ष घालून हे जे कितें पळय केलां हे ताबडतोब बंदेस्ती करून हे कॅन्सल करचें, तांकां त्रास करचे न्ही. त्यांनी गुन्ह केलो ना, फक्त तुमचे दोळे उगडायल्या. जो बंधाऱ्याचो मिराबागच्या सायड इफेक्ट कितें आसा तुमी हे सगळें बंद करून FIR केसी बंद करून येवन मिराबागच्या लोकांकडे आंदोलन जे करता कित्या खातीर करता, महिलांवर कित्या खातीर रस्त्यार आयले ते पळोवचें, लक्ष घालचें. तो विशय ताबडतोब सोडतो हे सरकारा कडेन मागता. सरकाराक न्हिदलेलो आसा म्हणजे आमी सदांच म्हणटा न्हिदलेल्या मनशाक उठोवपाक बरो तो उठ्ठलो न्हीद कंप्लीट जातकीर, पूण जो न्हिदेचें सवन करता ताका उठोवपाक विजय सरदेसाय जाय. आनी फुडल्या वाटचालीक गोंयांत विजय सरदेसाय मुख्यमंत्री जावपाक जाय ही गोंयकारा कडेन हांव कळकळीत विनंती करता. आयचे जे लढत आसा विजय सरदेसायचो आनी गोवा फॉर्ड पार्टी जे वावुरता, टीम जी वावुरता ते पळोवन खरेंच बरें दिसता, म्हाकाय बरें दिसता. आनी फुडें आमी सदांच आमकां उलोवपाक आमी सदांच तुमचे वांगडा आसतले. या फुडें विजय प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट सध्या चल्ला, तुम्ही टेक ओव्हर करतले. टेक ओव्हर टेक ओव्हर ती कंपनी टेक ओव्हर आमचो पुढे वतले. पूर्ण पाठिंबा तांकां आसा आनी तांची जेन्युइन म्हाका इतलें वचून दिसता की बरे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट तांकां गायड करता, तांकां अभिजीत प्रभुदेसाय असो मनीस पूर्णपणान हो इशू शिकिल्लो आहा. तांकां म्हाका दिसता जस्टीस फेड्रीन ट्रिब्युनल हे इशू इंट्रस्ट घेवचो, कित्याक इशू जेन्युइन आहा. आनी जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आहा तातूंत वचून बसता. इट इज एनवायरमेंटली डिस्ट्रक्टिव्ह कल्चरल एंड रिलिजियस सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल. हे जाता हे क्लियर कट तातूंत येता. तो म्हजो उलो आहा जस्टीस फेड्रीन ट्रिब्युनल की तांणी हो इशू हातांत घेवचो, कित्याक राजकारणी जेन्ना भितर पडटा तेन्ना तातूंत राजकारण आहा. पब्लिकाक आमी सपोर्ट करतलेच, आमी पॉलिटिशियनूच, आमी पॉलिटिक्स करपाक आसाच, पूण
genuinity of the issue is when people who are above politics take over this issue. आणि असे इश्यू त्यांनी घेऊन जाय अशें म्हाका दिसता आनी तांकां क्रेडिबिलिटी चड आहा राजकारणांत. पळय बाबा उदोगरान म्हणल्यार ते सगळें आयकलां न्ही. बेसिकली तो सांगूंक सोदतालो की आज क्रेडिबिलिटी क्रायसीस राजकारणांत आयिल्ली आहा. कोण खंय आहा तें कळना, कोण कोणाक सेट जालो कळना आनी ताजे खातीर मुख्यमंत्री तुजो असो नॉर्मली सारको थंड पडा सगळे इश्यू हाताळटा ताकी आज काल दुसरेंच रूप दिश्टी पडलें आनी तें रूप वॉज टेकिंग ओवर द रायट्स ऑफ द स्पीकर. हाऊसान स्पीकर इज सुप्रीम. हाजे पयलीं आमचो मुख्यमंत्री स्पीकर जालो ताका खबर आसता की मुख्यमंत्र्याक हाका भितर उडयतले. दिस इज नॉट हीज पावर्स, इज आर पावर ऑफ द स्पीकर एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज बीन स्पीकर. मेबी ताका ते सिच्युएशन येवंक ना. एक हांव मानता की जें कितें केलां तें अनकन्वेन्शनल आशिल्लें, पूण अनकन्वेन्शनल करपाची पाळी कित्याक येता? कित्याक कंप्लीट तुमी ताका निग्लेक्ट करता.